मायभोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. एनडीएचे उमेदवार सीपी राधाकृष्णन हांणी आयज विरोधी पक्ष इंडिया गटाचे बी सुदर्शन रेड्डी हांकां 452 मतांनी हारोवन भारताचे नवे उपराष्ट्रपती म्हणून आयले निवडून. शिरोडा 4 चोरांनी पयली दुकानात केली चोरी. उपरांत पुरावे नश्ट करपाक दुकानाकच पेटयलो उजो. ह्या घडणुके उपरांत पुलिसांनी सीसीटीव्हीच्या मजतीन दुबावितांक केल्या अटक. कुंकळे महामार्गार दिसपट्टे अपघात घडिल्ल्यान लोकांनी उक्तायला हुस्को. सरकारान बेगोबेग हो प्रश्न लावचो तडीक. लोकांक दिवची थाकाय मागतात थळावे. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. साळगांव कोयर प्लांटाच्या विस्ताराचो मुद्दो लोकांच्यो तकल्यो गरम करपाक लागला. आदींच थळाव्यांक घाणीचो त्रास सोंसचो पडटा. झरीचें उदक लेगीत पेड्ड्यार जाला. साळगांवांत कोयर प्रकल्पाचो विस्तार करचो न्हय अशें ठाम मत थळाव्यांनी मांडलां. लोकांचो विरोध आसून लेगीत हें काम जातलें वय वेळच सांगतलो. The buffer zone, the letter that we received from the waste management, it was put up to the Gaonkars at a general body, and it was very clear by everybody there that no land will be given to the waste management for making a buffer zone. To that effect, the managing committee has decided to issue a letter to the waste management that no land will be given, not even a square inch of land will be given to them for the buffer zone. It is affecting all the people of Salingaon, and especially those who are living in the close proximity to the to the waste plant. Buffer zone garbage plant कोत्ता म्हणून म्हाका खबर गमतोस हांवें पंचायतीक लेटर केली आनी ताणें मंथली मिटिंगेन रेजोल्यूशन पास केली की पंचायताक ऑब्जेक्शन आसा म्हणून. आनी म्हाका ऑब्जेक्शन आहा म्हणलें पूण पंचायतांनी ऑब्जेक्शन आसा म्हणून केलें. मागीर त्या उपरांत सालिगांवचे शिमनारीन तांच्यांनी ऑब्जेक्शन दिलें कित्याक तांकांय घाण मारता. थंयसर भुरगे आमचे पाद्री जातात त्या शिमनारीन, तर तांकां एकदम वास सुबेल येता तो. म्हणटा आमचें ऑब्जेक्शन आहा की ह्या गांवांत ल्हान भुरगीं जाणटीं सगल्यांक तें माल पडलां, सगळीं सीक पडटात, खोंकली येता, थंड जाता, जोर येता आनी त्या वासान रावूंक जायना. त्या पासून हे प्लांट गार्बेज प्लांट आनी एक्सपांड करचे न्हय आनी बाफो झोनूय घेवचो न्हय. कित्याक कसली गॅरंटी आतां तो बाफो झोन तर करून गेले जाल्यार तो वास बंद जावचो ना. आमकां आमचें ऑब्जेक्शन पंचायतीचें आमी ती दिवंक तयार ना. एक पाटी पळय तेन्ना सैल्या तांणी केला ते कितें करता फकत सालिगांवांत हाडून सोडटात सगळे. बाकीचे गांव आतां खंय वचना. पूण आमी हांगा ताका खंयच एनसी दिवचे ना. कोणूय येवं कितेंय मागोवं आमकां देवंक पडलें करचें पूण आमी सायन दिवचे ना कोणाकूच. कमिटीक लेटर पावला की गार्बेज प्लांट एक्सपांड करपाचो म्हणून. ती थोडे लोकल्स जे आहा एवारीज हाऊस ऑफ डेव्हलपमेंट सो तेंच्यांनी अपोज आमकां लेटर केल्लें आसा. इवन पंचायतूय हेका अपोज करता. सगळे मेंबर आमकां इवन आमकां सुद्दां खूब त्रास जाता. कंटिन्यू स्मेल चालूच आसता गार्बेज प्लांटा वचून. सो हे तेंच्यांनी गार्बेज प्लांट एक्सपांड ना करचो असो आमचो सगळ्यांचो मान्य आहा. 95% of the Gaonkars were against giving any land for the buffer zone because the garbage treatment plant is about 400 meters away from Communidad of Saligao lands. Also, 95% of the garbage treatment plant is surrounded by lands of Kalangut and Kandolim, not Communidad of Saligao. So there was no justification for the garbage treatment plant to ask for land from the Communidad of Saligao. It seems to be a political issue where land from the communidads of or from the private parties of Kandolim and Kalangut cannot be acquired due to a vote bank politics. आमचे गांवचे आख्या गांवचेच म्हणटा हांव लोक येयल्ले सो तांकां एकल्याकूय बफर झोन या एक्सपान्शन ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचो कुडको जाना जे आसा डिझायन केली पयली जे कमिशनान दिल्ली ती तितलेंच दवरचें. मे बी 250 आहात तेच्या वयर तरी इवन नॉट 10 ग्राम्स फुडें वयचे न्हू. जर दिसता एका सगळ्या गोवा स्टेटींनी आपापल्या गांवांनी आपापल्या विलेजांनी
लागलेले प्लान करचे, पूण एक्सपान्शन ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंट गार्बेजो सालिगांवान जावचो ना ते आमी ठाम केला आणि लोकांनी एक्शन घेवपाक चालू केल्या. साळगावच्या कोमनीदादीकडेन हे विशीं कांयच स्पश्टताय ना. देखून संबंधित विभागासयत लोकांक विश्वासात घेवन एक संयुक्त बसका घेवची अशी मागणी साळगावच्या आमदारान केला. आयज गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान जे रिक्वेस्ट केल्ली, रिक्वेस्ट म्हणजे ऑफिशियली तेंच्यानी एप्लिकेशन मूव केलां कोमनीदाद ऑफ सालिगांव. हांव तेंचे ऑफिस बरें जाता तेंचे कडेन उलयलां. कशें जालां, कोमनीदाद ऑफ सालिगांव आसा तांकां क्लॅरिटी कांय ना, म्हणजे फक्त एप्लिकेशन आयलां. तें एप्लिकेशन मूव करच्या पयलीं तेंच्यांनी ऑफिशियली म्हणजे एक मिटींग घेवंक जाय आशिल्ली आनी तांकां कळोवंक जाय आशिल्लें की कित्याक लागून घेता, बफर झोन आसा तो कित्याक लागून, कितलो बफर झोन जाय. हांव जेन्ना इन्क्वायरी केली जाल्यार म्हाका तेंच्यांनी सांगलें की एपी सेंटर आसा म्हणजे सेंटर ऑफ हें आसा प्लांट, थंयच्यान 500 मिटर्स म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली अर्दो किलोमिटर गेलो सगळो सर्कमफ्रन्साचो. सो म्हाका दिसता हेजेर कित्याक लागून तो घेता, पोल्युशन कंट्रोलान तो म्हाका दिसता स्ट्रिक्चर्स धाडले हांकां. पूण गरज आसा की कोमनीदादूय कळपाक लागून, ते गांवचे लोक जे आसा तांकां कळपाक जाय, पंचायत आसा तांकां कळपाक जाय, MLA हांव लागता ताका, MLA मायकल लोबोय लागता दुसऱ्या सायडीन. तेंच्यांनी एक सगळ्यांक आफून एक जॉयंट मिटींग म्हाका दिसता घेवपाची गरज आशिल्ली. म्हाका दिसता हेजे फुडें तेंच्यांनी म्हणजे कोमनीदादी कडेन उलय जाल्यार तेंच्यांनी तेंच सांगलां, हांव उलयलां तेंच की क्लॅरिटी कांयच ना म्हणून. सो क्लॅरिटी पयलीं दिवची. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. फोंड्या चोरांची एक नवी ट्रीक मुखार आयल्या. शिरोड्या वाठारांत 4 चोरांनी पयली दुकानांत चोरी केली, उपरांत पुरावे नश्ट करपाक दुकानाकच उजो पेटयलो. या घडणुके उपरांत पुलिसांनी CCTVच्या मजतीन दुबावितांक अटक केल्यात. पळयात पुराय बातमी. राज्यात जे घडटा ते सोंसपाचे ना. दीस रात चोरयांच्यो घडणुको वाडत आशिल्ल्यान लोकां मदीं भंय निर्माण जाला. चोरांच्यो आतां नव्यो नव्यो चोरपाच्यो ट्रिकी मुखार येता. शिरोडा वाठारांत लेगीत अशीच एक ट्रीक पळोवपाक मेळ्ळी. CCTV फुटेजाच्या आदारान फोंडा पुलिसांनी त्या वाठारांत घराघरांनी कोयर एकठांय करपी दुबावितांक अटक केला. हे दुबावीत शिरोडा हांगासरले नायक हांच्या मालकीच्या दुकानात सिगरेट चोरपा खातीर घुसले अशी माहिती पुलिसांनी दिली. तांणी सुरवेक दुकान लुटले आनी मागीर ते पळून वताना दुकानाक उजो लायलो, जाका लागून पुराय दुकानाचो लासून गोबोर जाला. या घडणुके उपरांत पुलिसांनी एका अल्पवयीन भुरग्या सयत 4 स्थलांतरितांक मंगळारा सांजवेळार अटक केल्या. गोंयांत परत एक फावट कायदो आनी सुवेवस्थे विशीं प्रस्नचिन्ह उप्रासपाक लागला. सकाळ फुडें आमकां 5 सुमार आमचो पंच आमचो मेघश्याम शिरोडकर हो घरा येयलो आनी ताणें सांगलें कितें तरी उजो जाला आनी त्या खातीर आमी येयलीं. तेजे पयलीं फायर ब्रिगेड येवन तो उजो पालयलो आनीक मागीर आमी मातशें पळयलें आनी परत गेले आमी घरांत. सांजचे वेळार 2 पर्यंत येयले तेन्ना अशें नजरे येयलें कितें गल्ल्यांतले पयशे ना जाले आनी तेजे नंतर आमकां चोरीचो दुबाव लागलो आनी मागीर एक वस्त ना जाली अशें म्हणून कळ्ळें. तेजे पयलीं आमकां तो उजो लागूनच गेलो अशें दिसलें. जाल्यार मागीर एक CCTV आसा आमच्या दुकानाच्या फाटल्यान आनी ते फास्ट फूड आसा तेज्या ते CCTVचे 4 जाण भुरगे सामान व्हरता ते दिश्टी पडले आनी तेन्ना मागीर कळ्ळें हे चोरीचो प्रकार. आनी मागीर पुलीस स्टेशनार हांव गेलो, कंप्लेन केली आनीक फायर ब्रिगेडींनी गेलो, तांकां स्टेटमेंट दिलो आनी मागीर हांगसर यो जाल्यार मागीर ते थोडें सामान तेणी भायर काडून व्हेल्लें. तेजे पयलीं तेणी गाडी भरूनय बी सामान व्हेलें खुबशें. गाडी भरून जेवण सगळें काबार जालें. जेवण सगळें काबार जालें. हांगसरच पयलें कळटलें एक झेरॉक्स मशीन आसा म्हाजें, 2 फ्रीज आसा. झेरॉक्स मशीन कॉस्टिंग 1,10,000 आसा आनीक ग्रॉसरी चवथी निमित्तान आमी फूल लोडेड केल्लें शॉप आनी तेलां आशिल्लीं, तेलां पाम 25 कार्टून तेलाचे आशिल्ले आनीक तुपां आशिल्लीं. तेजो तो उज्या मातसो पेट घेतकीर तो चड येल्लो चोर जे आशिल्ले खंयचे लागचे हांगासरले काय हांगा बिराडा रावताले. हे बिराडाचे लेबर क्लास लोक हे हांगसरले आनी ते ल्हान ल्हान थोडे 2 जाण पुलिसां कडच्यान कळ्ळें म्हाका की ते 2 मायनर आसा म्हणून आनी दुकानांत येवपी बी ते इतले आमी तांकां बरें ट्रीट केला आनी खंयची कित्या लागून अशी तेंच्या मनार हें जालें आनी आमकां हें सफर करपा पडलें आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता हेचेर चडांत चड कारवाय करची पडून आनी जे शिरोडे बरेचशे अशे इन्सिडंट घडटा तेंचेरूय बी लक्ष दवरचें आनी हेजे फुडें चोरी जावपाना अशी पळोवपाची. हेजे पयलीं आमच्या दुकानां एकदां चोरी जाल्ली आनी आमीच 5 दुकानां फोडलेलीं आनी तेजे नंतर आमीच कंप्लेन करून ताका पनिशमेंट केल्लो. कितले लॉस जाला म्हणटा तुमी? आमची चोरले त्याच राती 2 मोटरसायकल तेणी चोरल्यो आनी त्यो गटारां उदकां उडयल्यो
ते दिसा अजून ना, आता. आमचे रात्री 3 चोरी केली तेणी आणि तेजे 3 नंतर ते 1 वर तेणी अशी चोरी केल्या आमकां लास्ट मागीर लेट कळ्ळें न्हू चोरी केली सगळें सामान भरून व्हेलें उज लायलो आनी गेले तेणी उज लायला आसतलो चोरी जाल्या अशें कळपाक जायना म्हणून तशें तेंचे आसतलें मनाक न्हू उज लायलो म्हणटा कांय कळना अजून कितले आमी 14-15 लाखाचे त्या भायर फर्निचर आसा रिपेरींग आसा सगळें अशें सगळो टोटल आमचो लुकसाण 25 लाख म्हणल्यार आसा इतलें सामान आशिल्लें सामकें शॉपा भितरले सगळे डॅमेज जाला न्ही सगळें डॅमेज बारो जाला बिरो हय सगळें डॅमेज कितें कितेंच उरना इलेक्ट्रॉनिक सामान सगळें आमचें गेलें पळय हें आमचें आतां मशीनूच आसा आमगेलें 1.5 लाखाचें झेरॉक्स मशीन आनी व्हडली फ्रीज डबल डोराचें नवेंच आसा हें सगळें सामान गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आणि मुझेफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कुंकळे महामार्गार दिसपट्टे अपघात घडिल्ल्यान लोकांनी हुस्को उक्तायला. मंगळारा राती कडेन दुचाकी आनी कारी मदीं अपघात घडलो. ह्या अपघातांत एकलो जखमी जाला. हो महामार्ग सामको अशीर आसा. लोकांक बरोच त्रास सोंसचे पडटात. सरकारान बेगोबेग हे प्रश्न तडीक लावन लोकांक थाकाय दिवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज कुंकळकार मागतात की सदांच आतां कितलोसो तेंप जाले मागतात की आमकां बायपास रोड दिवच म्हणून पूण सरकार आयकोपाच्या तयारीन ना. फक्त आश्वासन दिता की आज जातलो फाल्यां जातलो आनी हेचे खातीर कितलेशे एक्सिडेंट जे जातात हे जायत आसात आनी एक्सिडेंट जातकीर ही जी नॅशनल हायवे 17 आसा जी आतां 66 जाल्या ही सदांच ब्लॉक जाता सदांच लोकांक त्रास जाता म्हणून लोक मागताले की हायवे तरी जावचे म्हणून पूण हायवे कुंकळकारां नशिबान ना. आनी हेचे खातीर एक्सिडेंट जे जातात आज आनी एक एक्सिडेंट जालो आनी हेजी एक्सिडेंट जातकीर आख्खी ट्रॅफीक जी आसा ही ब्लॉक जाले कडेन आसा. एकटो मायनर इंजर्ड जाले कडेन आसा तेका सद्या ट्रिटमेंट चालू आसा. आमी इतलें सांगतात की हो जो रोड आसा हो सामको अशीर आसा आनी हो अशीर आसल्या कारणान हांगा खुबशे एक्सिडेंट जे आसात ह्या रोडा खातीर जातात. कितलीशे लोक मरोन गेले कितलीशी फॅमिली जी आसा ही रस्त्यार पडले कडेन आसा. पूण हांगा PWD ऑथॉरिटी आनी सरकार आयकोपाच्या तयारीन ना. हांगा फक्त कोण सांगता आपल्या जागो वयत म्हणून हे हायवे काडटात दुसरे सायडी करतात ते ऑब्जेक्शन हाडटात म्हणून दुसरे सायडी धाडटात. म्हणटकीर एक हायवे व्हरप खंयच्यान सरकारान एक डिसिजन घेवचें की एकच सायड आमी घेतले आनी लोकांक रिलीफ दिता म्हणून ना जाल्यार हांगा हे सदांच अशें करून ट्रॅफीक ब्लॉकेज जातली आनी लोक मरत रावतले. इको आणि मोटरबाईक दोघांचा क्रॉस जातालो सायड लाईट मारला काय मारना त्याने आमचे काय बसून आणलेले आमगे कोण वेपार आणले त्या बिल्डिंगा काम करपाक आयटी मारली आणि हिंगा स्वतः आसा एक्सिडेंट आहाय आमच्या कुंकळ्यान ट्रॅफीक जाम आहाय हिंगा. आता ट्रॅफीक सगळे आसले चल आसा हिंगा लोकांनी पुलीस मागीर जुकलो पुलीस बी येयले तेमी बरें हेल्प केला पुलिसेन आनी ट्रॅफीक सोडले. ट्रॅफिक सोडलो आनी ते गेले कितें जालें खबर ना मारले माल लागला कितें जालें ते पळय मारता पयलीं कॉम्प्रोमायज पूण हांगा एवरीडे अशें जाता एवरीडे अशें पूण खंय तरी हांगा बायपास जाय न्हू रोड बायपास जाय ती बायपास जाय म्हणून वर्स जाली वर्स जाल्यार बॉम्ब मारताय कुंकळकार आनी आमी आमदार फाटीं लागलो आसा तें करपाक म्हळ्यार हे बायपास घेता आतां तें खबर ना. तो आसा तो गॅरेट येतालो तेन्ना तो उबो रावलो हेणे डायरेक्टली हाडून ताका मारला तो वयल्यान म्हणटा तो रॉंग आसा म्हणून पूण हे हो आवटसायडर आमी जाले गाडी जाली काय ते आतां दिसता म्हाका. पूण एक्चुअली त्यांनी टर्न भायल्यान मारपाक जाय आसलें न्हू भायल्यान घेवपाक जाय म्हणलो हय तो टर्न भायल्यान घेतलो हांगा रॉंग टर्न घेतला आनी डायरेक्टली बायक मान ताका उडयला गाडी मारून इको कार कित्याक त्या मारुती कारेचो मिस्टेक आसा. हय मारुती कारची मिस्टेक आसा. बायक जी आसा तो पयलीं उबो रावलो हांगा तेची काय मिस्टेक ना कित्याक हांव तेका फाटल्यान हांव आसलो कारण हो आतां विचारल्यार सांगता की तो रॉंग आसलो म्हणटा तो मदीं येयलो म्हणटा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख. एनडीएचे उमेदवार CP राधाकृष्णन हांणी आयज विरोधी पक्ष इंडिया गटाचे B सुदर्शन रेड्डी हांकां हारोवन भारताचे नवे उपराष्ट्रपती म्हणून वेंचून काडले. मंगळारा जाल्ले उपराष्ट्रपती पदाचे वेंचणुकेत राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे NDA उमेदवार CP राधाकृष्णन हांकां 452 मतां मेळ्ळी जाल्यार विरोधी उमेदवार B सुदर्शन रेड्डी हांकां 300 मतां मेळ्ळी.
या वर्सा 21 जुलयाक जगदीप धनखड हांनी अनपेक्षित राजीनामो दिले उपरांत दोनूय उमेदवार दुसऱ्या क्रमांकाच्या घटनात्मक पदा खातीर सर्तीत आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, काँग्रेस फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे, सोनिया गांधी आणि राहुल गांधी हांनी सगळ्यात पयलीं मतदान केले आणि उपराष्ट्रपती पदाचेर वेंचणुके खातीर आयज संसद भवनात मतदान जाले. गोवा 365 खातीर लेन्सी मिनेझीस आणि मुझेफ शेख. दक्षिण गोंयांत पशु संरक्षण कायदे आणि बुलफायट विशीं प्रशिक्षण आणि संवेदना कार्यावळी चलयल्यो. DSPCAन ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. इतल्यो कार्यावळी करून लेगीत गोंयांत जावपी धिरयांचेर आतां फुल स्टॉप लागतलो वय काय परते योरे म्हज्या मागल्या वेळच सांगतलो. ही कार्यावळ मडगांव हांगा पेटा इंडिया आनी मीत अशर हाणें DSPCA म्हळ्यार डिस्ट्रिक्ट सोसायटी फॉर द प्रिव्हेन्शन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल्स दक्षिण गोंय हांच्या जोड पालवान दक्षिण गोवा जिल्लोधिकारी कार्यालयांत घडोवन हाडिल्ली. जानवरांचेर जावपी अन्यायाचेर आळाबंद हाडपाक लागून ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. Hello, this is Meet Asher. I am the legal advisor and director of cruelty response at People for the Ethical Treatment of Animals India, also known as PETA India. Today we had an engaging workshop at the South Goa Collectorate regarding prohibition and stringent action against bullfighting, also known as Dhirio in Goa. This has been an ongoing practice in Goa for many years. Even though it has been illegal under Indian laws, namely the Prevention of Cruelty to Animals Act, now the BNS, the Bharatiya Nyaya Sanhita, and several other laws such as the Goa Public Gambling Act of 1967. Despite these regulations, despite these laws being into existence, these illegal events were going on unabated, which led to a contempt petition being filed by the People for Animals NGO from Goa in the High Court of Bombay at Goa. Based on this contempt petition which was filed, the collectors of North and South Goa have constituted a special task force. I'm Virginia Simoes, Executive Secretary of DSPCA South. Post the High Court order, we have had several meetings in the collectorate, and a committee has been formed now under the collector's orders to control and maintain the Dhirio scenario in Goa, bullfight scenario. Now, as part of the SOPs, we decided to have an awareness sensitization program, which we requested Mr. Meet Asher from PETA India to conduct. So he's come down specially for this purpose, to enlighten the Mamlatdars and Talatis who will be handling such cases as to what the laws, prevailing laws, and what sort of action, preemptive action can be taken, so that the systems fall in place easier once they know the concerned laws and rules regarding this. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मंगळारा माड्डोळा वाठारांत श्री म्हाळसा देवीची 112वी जायांची पुजा व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या निमतान भक्तांनी मोठे संख्येन धार्मीक विधींनी वांटो घेतलो. पळयात कांय भक्तिमय खीण. सुरू झाली कारण या गावात एक मोठा साथ येयली, एपिडेमिक मोठी येयली, लोक येदक मरपाक लागले. त्या कारण आमचे जाणटेले सगळे प्रकारी एक जावन सभा मंडपात भितर चौकात देवा कडेन धारणे घातले की ही सगळी वयची, सगळे बरें जावची, साथ वयची आनी बरें जावची.
तेन्नापासून ही गाडीची पुजा सुरू जाता. आयज 112वी तेन्ना आमी तरेतरेची वाहनां करता. वाहनां खूब तरेचे तुमकां ती नांवां सांगता. खूब शेष वाहन, गरुड वाहन, नौका वाहन अशी खूब मागीर आज केल्ली कितें? आजकाल ते नौका वाहन. ह्या वर्साचो 112वी पुजा जिचो यजमान आसा शंकर नायक म्हणून तेव्हा आमकां सांगूंक सोदता. गेली 112 वर्सां जाली आमी ही पुजा आयोजीत करता. 112 वर्सां पयलीं हांगा एक म्हाड्डोळान सातीक आयिल्ली. ते सातवे सगळे अशी रोगराई बसयलेली की आमच्या जाणटेल्यांनी म्हाळशे देवी कडेन मागणें केल्लें की आमी ही जर सात जर वयताली जाल्यार आमी जाया पुजा हांगा आयोजीत करतले म्हणून. त्या प्रमाणे आमच्या जाणटेल्यांनी ही चालू करून दवरिल्ली परंपरा आमी मुखार व्हरता आनी अशीच आमी मुखार व्हरतले ह्या शाळेक. आज सगळे यूथ आहा तुमी? सगळे यूथ आमी सगळे यूथ आसा. आमचे जाणटेले आसा तेंच्या मार्गदर्शना खातीर फुडें व्हरता. तुमी अशी व्हरतले? तुमी अशीच व्हरतले? बरी करपाची आमी तयारी करता. आमचे आतां भुरगे तयार आयला जायांचे सकाळी फुडें वचून जायो हाडटा गुत्ता आनी जायो पुजा आसता तेन्ना आमकां बोरी, सावयवेऱ्या, वसनोड्या, काणकोण, सावड्ड्या जायते कडल्यान आमकां जायो येता. थंय जायेकार खूब आसा आनी ते आमचे माळशेचे श्रद्धेन ते सगळे घेवन येता आमकां जाय आनी ते हितून आमकां जायो आनीक वाडटा. सो तेंचे आमी देव बरें करूं म्हणटा तेंकां, कित्याक ते तेंच्यांनी तेंची परंपरा चालूच दवरलेली आहा. तेंचे जाणटेले पयलीं दिताले पळय तशें ते आजून ते दितात. जाली आसा ती आमची परंपरा. म्हणजे आमची नायक समाज ते आमचे साठले घरां आसा ते आमी सगळे येता आनी सगळे जायो करता. आमी काम करता आनी ते येवन आमचें तें मातशें हें जाता. पुजे निमितान सगळ्याक जाता तुमी? आतां ही चलयतली जाल्यार भुरग्यांक इंट्रस्ट दिता भुरग्यांक. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खंडगांवकार आणि अरुण नायक. कुर्तरी विलेजर्स कप 2025 सर्तीत युनायटेड बॉयज आंबावलीन जैतिवंत जाले. कुर्तरी जिमखानाक 2-0 अशा गोल फरकांनी हारोवन युनायटेड बॉयज आंबावलीन फायनलीत सुवात मेळयली. कुट्टरी जिमखानान ही फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. कुट्टरी हांगच्या सेंट आलेक्स चर्च मैदानाचेर ही सर्त बरीच रंगली. युनायटेड बॉयज आंबावलेन आपली बरी कामगिरी दाखयत 2-0 अशा गोल फरकांनी कुट्टरी जिमखानाक हारयलो. पळयात काय रंगतदार खेळ. आमचो हो टोर्नामेंट कुत्तुरी विलेजर्स कप 2025 हाची आयज पयली सेमीफायनल जाल्या, जे खेळल्यात कुत्तुरी जिमखाना वर्सेस युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावली. गेम एकदम बरी गेली. इट वॉज क्वायट अ टफ मॅच, बट आंबावली ऑलवेज हॅड अ अपर हँड. दे प्लेड गुड. तेचे पासिंग, तेंगे शूटिंग वॉज व्हेरी नायस. इवन आर बॉयज प्लेड इक्वली गुड, बट इट टफ ट्राय दिल तेणी, बट वर अनेबल टू स्कोर अ गोल. Whereas Ambawlin, they were successful in scoring good 2 goals. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. राज्यात फुडले कांय दीस वत पावसाचो खेळ अणभवपाक मेळटलो. कांय सुवातींनी हलको पावस पडटलो.
तापमानात उष्णताय जाणवतली, हवामान विभागान अदमास उक्तायला. पावसात उणाव जातलो, राज्या खातीर IMDन खासा अलर्ट दिवंक ना. तापमानात उष्णताय वाडटली, सकाळी कांय सुवातींनी धुकें पडटलें. प्रवास करप्यांनी जतनाय घेवची IMDचो सल्लो. आयचे चडावात आनी उणें तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. नुस्तेमारी करप्यांक खासा अलर्ट दिवंक ना. सकाळी पडटले धुकें, कांय वाठारांनी हलको पावस. IMDचो ना खासा अलर्ट. उष्ण तापमान, आयचे तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक खासा अलर्ट ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस.